2 दीस फाटीं करमळच्या थळाव्यांनी करमळचे रायकर हॉस्पिटल ते पंचायत हॉल मेरेन लायट्स ना, मदीं मसण आसा आनी काळोख पडलो काय गांवच्या कामाक वचपी बायलांक यो वच करपाक भंय दिसता. थळाव्यांक त्रास जाता म्हणून सरकाराचे तशेंच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे दोळे उक्ते जावचे आनी रस्त्याक लायट्स घालच्यो म्हणून मशाल प्रोटेस्ट केल्लो, जाचो व्हिडिओ डिजिटल मिडियाचेर हायलायट जावन आमी आज पळोवंक शकता की आज ह्या अख्ख्या रस्त्याक लायट्स घातल्या. पूण प्रश्न असो उप्रासता की गोंयांत बदल घडपाक अशा प्रोटेस्टांची गरज कित्याक पडटा. आयकुया ॲडव्होकेट भुवनेश्वर आणि सुनील बाब कितें म्हणटात ते. ॲडव्होकेट भुवनेश्वर, आता तुम्ही जेन्ना हायलायट केलें ही मशाल रॅली हायलायट केली आनी मागीर उजवाड जालो, तुमकां कितें म्हणटालें? पयलीं सादीर येवकार तुमकां, कारण तुमकां खबर आसा की आयतारा दिसा रातची हांव आशिल्लो, सुनील बाय आशिल्ले आनी सगळे समस्त कर्मचे लोक आशिल्ले आनी एकठांय जावन सगळ्यांनी हांगा मशाल रॅली केल्ली. कारण ह्यो ज्यो तुमकां स्ट्रीट लायट्स दिसता त्यो नाशिल्ल्योच, पेटपाचे सोडून त्यो स्ट्रीट लायटूच नाशिल्ल्यो, म्हणून सगळ्यांनी कवदे घेवन थंय गेल्ले आमी आनीक मशाल रॅली केल्ली. आतां हो आयचो जो व्हिडिओ आसा हो सिंपल व्हिडिओ आसा, ग्रॅटिट्यूड करपा खातीर तीग जाणांक. एक पयलू म्हणटा तो ग्रॅटिट्यूड आमी थँक्यू म्हणूंक सोदता कर्मच्या गांवच्या खातीर, कारण एका उतरार एक उलो मारतात ते सगळे एकठांय जावन येयले आनीक तेंच्यांनी हो आवाज उठयलो आनी हो जो प्रेशर आसा, हो जो आवाज आसा तो आमच्या मिडियांनी म्हटल्यार मानकुले गोंय आनी आउट ऑफ बॉक्स ह्या दोगांयनी आमचो आवाज सरकाराच्या मुखार, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा मुखार पावलो. सो आतां हितून 3 गजाली म्हणटा की 3 जाणांक थँक्यू म्हणटा. एक म्हटल्यार गांवच्या लोकां खातीर कारण युनायटेड रावले, दुसरें म्हटल्यार रिपोर्टरांक म्हणटा थँक्यू, आनी तिसरें आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक थँक्यू म्हणटात. पयले स्वादीर हांव म्हणटा की आमच्या कर्मच्या लोकांनी जी युनिटी दाखयली, पावर दाखयलो आनी आतां इलेक्शनूय आसा, जो प्रेशर घातलो आनीक आज प्रूव करून दाखयता की युनिटी जर तुजी आसली जाल्यार आयज खंयचेय इशू, खंयचेय प्रॉब्लेम आसूं इम्पॉसिबल ना. आनी हे कर्मच्या लोकांनी केल्ले आसा आनी तशेंच हांव परत एकदां कर्मच्या लोकांनी रिक्वेस्ट करतात की अशेंच आमी एकठांय रावया आनी अशेंच एकठांय रावन जे गांवचे जे प्रॉब्लेम्स आसा, जे इशूज आसा ते आमी सॉल्व करया. दुसरो म्हाजे थँक्यू म्हणटा रिपोर्टरांक. 2 रिपोर्टर्स हांगा आयिल्ले आहा, एक मानकुले गोंय आनी दुसरे आउट ऑफ बॉक्स. हे प्रूव करताच कारण आमी ह्या रिपोर्टरांक 1 रुपया सुद्दां दिना आनी एक फक्त एका उलो मारल्यार ते बाबडे स्वता जाप विचारता, आमकां येता हांगा बाबा चल्ला तरी कितें, आनी हे सिन्सियरिटी दाखयता. आमी म्हणटा की 4 पिलर आसा, द 4th पिलर आसा ती 4th पिलर म्हणटा आमचो 4th पिलर आसा तो आमचो मिडिया. आनी मिडिया जे कितें गजाल करूंक शकता ती आज ह्या रिपोर्टरांनी दाखयल्या. ही सिन्सियरिटी ही आमची 4th पिलर. आनी हो जो दबाव जो लोकांच्या मदीं आनी सरकाराच्या मदीं जो ब्रीज म्हणटा ती म्हणटा रिपोर्टर. आनी आज खरेंच हांव मनान काळजासून सगळ्या कर्मकारांच्या वतीन मानकुले गोंय आनीक आउट ऑफ बॉक्सांक थँक्यू म्हणटात. तिसरो म्हाजो थँक्यू आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक. हांव नको थँक्यू म्हणचें पडटा कारण 1-2 दिसां भितर तर स्ट्रीट लायट्स करूंक शकता जाल्यार पयलू म्हाका दिसता करूंक शकताल्यो. आमचे खंयच्याच डिपार्टमेंटा कडेन, सरकारा कडेन, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें वायटपण कांयच ना. फक्त जो त्रास जाता आमकां ते आमी एक्सप्रेस करतात आनी तुमकांय दिसलें की जे आमी त्रास जाताले आमकां ते तुमी आयज 2 दिसां भितर केले. सो हांव सगळ्या ह्या मिडियाच्या माध्यमांतून सगळ्यांक सांगता की तुमी स्वता लोकांक उठपाक दिनाकाय, घरांसून भायर आपयनाकाय. तुमकांय दिसता, तुमकांय सगळ्यांक दोळे आसा, एक डिपार्टमेंटा जर आपलें काम सिस्टमॅटिकली करीत जाल्यार लोकांक भायर सरपाचीच गरज पडना. कारण लोक केन्ना भायर सरता जेन्ना पोटाक चिमटे येता आनी लोकांच्या भितर कितें तरी दुखता तेन्ना लोकांक हांगा भायर सरचें पडटा. आज सकाळीं म्हाका एक कालपूरच्या बायलेन कॉल केलो, बाबा रे म्हाका कामाकसून येवपाक लेट जाता, 8 जाता, 9 जाता. आतां आपल्याक चिंतचें पडटा, सराक सांगचें पडटा की बाबा 6च्या पयलू कशें घरा पावतले ते. कारण बिकॉज ऑफ हे आमकां दिसता की लायट म्हटल्यार रस्त्यार उजवार पडलो लायट येता, पूण ही जी लायट आसा ही कोणाच्या घरांनी लायटी पडलेली आसा. म्हटल्यार कामाच्या खातीर वो घरान तेंच्या खातीर बाबा कामाक गेल्यार लेट जालो जाल्यार येवपाक तेंकां बरी वाट आसची, हेज्या खातीर आमचो इशू आशिल्लो. आनी हांव खरेंच मनासून सुनील बाईक धन्यवाद म्हणटात कारण तोवूय काल खूब भाशेन तेणी इनिशिएटीव घेतलेली आनी आयची जी ही गजाल, बरी गजाल ती घडलेली आसात म्हणून सगळ्यांच्या मन काळजा पासून देव बरें करूं म्हणटात. आनी सगळ्यां कडेन परत एकदां अपील करता की अशेंच आमी एकठांय रावया आनी 19 डिसेंबराक अशेंच एकठांय जावन ह्या जो प्रोजेक्ट येता, जो गांव आमचो उद्ध्वस्त करपाक उठला
तो आमी बंद करपा खातीर सगळ्यांनी एकठांय जावपाची गरज आसा. सकाळचे 8:30 वरांचेर 19 डिसेंबर लिबरेशन डे आमकां 1961 गोंय लिबरेट जाल्लो. ह्या तारखेर आमी हो प्रोजेक्ट आमकां करमय गांवचो लिबरेट करपाची गरज आसा. त्याच्याच खातीर सकाळी 8:30 8:15 फ्लॅग होस्टींग जातलो. तेन्ना फ्लॅग होस्ट जावन सगळे एकठांय जावया आनी दाखोवया की करमय गांव हे असले प्रोजेक्ट कशे आमी लिबरेट करूंक शकता. तो थँक्यू. सुनील बाब, जेन्ना पळय असले इशू जाता आनी तूं म्हाका दिसता सरपंच आसलो एका टायमार करमयेचो, आनी लोकल पॉलिटिशन जे आहा, लोकल पॉलिटिशनाक पयलें हेंचे सगळें जाणीव आसूंक जाय. तर तुका दिसना हायलायट करपाचें, लोकांनी एकठांय जावपाचें, हायलायट करपाचें, मिडियाचेर येवपाचें, तेन्ना मागीर कामां जावपाचीं, हें कितल्या पासून पर्यंत तुका सारकें दिसता? पळय हांगा कशें जालां की आमचें माणकुलें गोंय, जशें तुजें चॅनल आसा तशें ते भाशेन म्हणटा, ह्या माणकुल्या गोंयांक अशी खऱ्या कोतान म्हाजे हितून जाल्यार म्हणटा हे 40 आमदारांची गरज नासली. कित्याक तुमी जर थोड्या स्टेटींनी पळयत न्हू, आमदार नशिबान मेळटा पळोवपाक, पूण इतलेशे हितून 40 आमदार हे कित्याक जाय आसले काय म्हणटा. माणकुलें गोंय आमचें, हितून 20 आमदार खूब पुरो आहले, तरी आसतना 40 आमदार जाले. तर 40 आमदार आसा पळय तेवूय आतां हेचेर नोट करिना. त्या खातीर कितें केलें, पंचायती केल्यो, पंचायतीन सरपंच केले, डेप्युटी सरपंच केले, पंच केले वाड्या वाड्यार, तेवूय पंच इनिशिएटीव घेयना. म्हणून आमकां कितें करचें पडलें पयर की सगळ्या लोकांक सांगचें पडलें, बाबा हांगासर इतल्या ताका काळोख पडटा जाल्यार बाबा तुमी येता जाल्यार आमी एक मशाल लावया. आमचे ते वर्षी खऱ्या कोतान खांब्यांक बांदपाचे आहल्यो, म्हणल्यार आमी खांब्यांक बांदूना. कित्याक फाल्यां आमचेर FIR करूंक फाटीं रावचें ना. कित्याक आमी गांवा खातीर झगडटा आनी कोण झगडटा न्हू तेजेर रोखडेंच FIR जाता. कोणूय एक्टिविस्ट आसूं जाल्यार कोणूय आसूं, तूं जर झगडटा तुका ते भितर उडोवंक पडटा. पूण आमी त्या खांब्यांक बांदूंक ना. आमची मोसण आहा तिका आमी लायल्ले 4 आनी मागीर आमी ते पालोनूय गेले. म्हणल्यार सरकार कितें आहा, सरकार न्हिदल्याचें सोंग करता की तो न्हिदोंक ना, की तुमी आमकां जागे करा येवन येवन. आमी तांकां जागे करता, बाबा सगळे लोक एकठांय जाता आनी जागे करता. अरे जागे जाया, थंय लायटी ना, घाला नाजाल्यार इतले फास्ट लायटी येवचे ना आहल्यो पळय. 2 दिसांनी भितर येयल्यो. हांव देव बरें जावं म्हणटा. आमचो AE आसा थंय, आमचो वळखीचोच आसा, हांव नांव घेयना. इवन आमचे JE आसा थंय. इवन हांव तुका सगळ्यांनी देव बरें जावं म्हणटा. कोणाक जाणा तूं जे पळय ग्रास रूट लेवलाक काम करता, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जे भुरगे आसता पळय, ते आपली रिक्षा घेवन भोंवता पळय, तांकां देव बरें जावं म्हणटा. कित्याक ते एवरी टायम फोन मारला न्हू म्हाजो जाल्यार केन्नाच ते फोन घेयना. म्हाजो फोन करीत जाल्यार इमिजिएट येता आनी ते लायट खंय ना जाल्यार करता काम. हांव तेंचें देव बरें जावं म्हणटा. इवन AEचें देव बरें जावं म्हणटा. हांगासर तुमी पळयतले आसा परतूय हांगासर ते केबल व्हडलेले आसा, जो आमचो सर काशिनाथ शेट्टी बरें काम करता, की ते कसले केबल आहा पळय तेचे इंटरनेट बी ते काडून उडयता. मात हांगा नया खांब्यांक रोखडेच व्हडलेले आहा. म्हणून कितें जालां आतां अशें जाणा की सरकाराक लोकांनी जागे करचे पडटा. आमी जागे केल्यारूच सरकार जागो जाता. उठ उठ सरकारा उठ म्हणटा पळय. आमी काय म्हणटा, हांव जाल्यार म्हणटा गोंयकारा उठ, आजून सोंपोंक ना आमचें. गोंयकारा उठ, जाता तितल्या बेगीन उठ. गोंय सोंपोवंक भायर सरल्या, हेंकां सोंपोवंक आमी भायर सरया. म्हणून कालचो वयरचो आसलो पळय तो उजो जालो तो ह्या खातीर. तो उजो आयज बरो वयर सुद्दां पावलो दिसता. धगधग लागली. हो उजो व्हडलो जावचे पयलीं पालवया करमळे वचोन. म्हणून आयज हो उजो पालयल्लो आसा आनी ह्यो सगल्यो स्ट्रीट लायटी घातलेल्यो आसा. आयज म्हाकाय फोन केलो, भाई तूं ना कित्याक? हांवें म्हटलें कित्याक ना भाई लायटी घातल्यो. हांवें म्हटलें ना हांव मातसो म्हाजो एक प्रॉब्लेम आसा, हांव थंय आहलो. मागीर आमकां एक ग्रुपार मॅसेज येयली, भुवनेश्वरानूच एक ग्रुपार मॅसेज घातली, भाई ह्यो सगल्यो लायटी घातल्या म्हणून. म्हणून म्हाकाय बरें दिसलें की आमी गांवकार जर एक जायत न्हू, एनीथींग इज पॉसिबल. हें करमळेनूच न्हू, आख्ख्या गोंयकारांक हांव सांगता, सरकार न्हिदलेल्याचें सोंग घेता. फक्त तुमी जागे जाया आनी तांकां हालोवन हालोवन उठया जाल्यार सरकार जागो जाता. पण आतां ह्यो लायटी घाल्या पळय त्यो, आतां जशें भुवनेश्वरान सांगलें एके बायलेन ताका फोन केलो म्हणून, आनी सेफ्टी एस्पेक्ट आसा पळय ते. आतां आमी थोडे कितें म्हणटा फकत लायटी घाल्यो की हिंगा येरादारी जावपाक ताका, पूण सेफ्टी एस्पेक्ट ऑफ वुमन, बायलांची सेफ्टी की तेजे बाबतींत तुमी कशें कितें पळयता? जे पळय स्ट्रीट लायट्स कितले पासून वायटल रोल प्ले करता? पळय स्ट्रीट लायट्स आसत न्हू, आमचे थोडे कॅमेराय आसा, पंचायतीन थोडे कॅमेराय घातल्या. थोडे काम करता, थोडे काम करिना. म्हणजे हितून कशें आसा पळय, हो आमचो मळार तो हांगा सुद्दां आसा पळय बिजी रोड आसता. हांगासर बायलांची सेफ्टी म्हणल्यार मेन. हांव तुका सांगता, कोणी जर येता न्हू जाल्यार आमच्या करमळेन जर आजून मेरेन तसलो इन्सिडंट घडोंक ना आनी हेच्या फुडें घडचो ना. हांव देवा कडेन मागता तसलो घडोंकूय नाका म्हणून. कित्याक हितून सेफ्टी कित्याक आसा, इलेक्ट्रिसिटी ज्यो आतां ह्यो पळय लायटी पेटा न्हू स्ट्रीट लायटीच्यो, ते कोण भरता? कंज्युमराकूच लायिल्लें आसता बील. जे बिलान येता पळय ते आमीच भरता. म्हणून खंयची जर लायट पालवल्या न्हू जाल्यार तुवें इन्सिस्ट करूंक जाय डिपार्टमेंटाक ती पेटय ती. बायलांचे हितून हांव तुका सांगता करमळेन जाल्यार भरपूर सेफ्टी आहा.
आमचे कडेन जर हे जर कॅमेरा चलना न्हू, थोडी शॉपां आसा आमची, त्या शॉपांचेरूय कॅमेरा आसा, ते कॅमेरा 24 वरां नजर दवरून आसता लोकांचेर. थँक्यू.